नमस्कार येवकार सगळ्यांक गोवा सारस हे 16 तारखेच्यान स्टार्ट जाल्या 16 तारीख मेरेन आसतले गोयचे सेल्फ हेल्प ग्रुप त्याच बरोबर गोयचे आर्टिसन्स वेगवेगळ्या राज्यांतले आर्टिसन्स पेंटर्स सगळे हांगासर आपले आर्ट आपले कल्चर आपले ट्रेडिशन हांगा दाखयतले तर आमी भितर आनी पळोवया की गोवा सारस हांगासर कितें कितें आमकां पळोवपाक मेळटलें तें। तुम्ही तुमचे नाव कितें आनी कसले वैशाली तुपरो तुमचे नाव कितें? माझे नाव शारदा लक्ष्मण हरिजन। खंयसरल्यान तुमी सगळे आयले? आम्ही वालपेच्यान येयला। हे जे बांबूचे जे कामाक कितें म्हणटा नाव कित्याक? बांबूचे कामाक हेका हय बोट शेप म्हणटा। असले खुबशे हय हे फ्रुट्स बी दवरपाक टेबलार ते ओके हा। हेवूय तशेंच फ्रूट बास्केट टेबलार दवरपाचे। हे सूप ते तर तुमकां वयच्यान खबर आसा सुकली म्हणजे। दुसरे म्हणजे हे लग्नाचे सेट हे सगळे बांबूचे कारिगिरी सगळे जितले आमचे आयटम आसा सगळे बांबूचे आणि आमी बांबूचेच करता आणि आमी कसले करिना। सो आमचे पयलींसूनच आमचे जे पळय आमचे जाणटे आसा पळय तेन्नाच्यान आमचे हेका पिळगेकच लागून गेला। सो आतां आमी बी तेच चालू दवरला। सो आतां ह्यान फुडें आमची आतां भुरगीं करतली हे आमकां खबर ना। सो पण आमी म्हणटा करूंक जाय आणि असले जर काम जो कोण करता पळय तांकां सरकारान मातशें बरी फॅसिलिटी दिवची अशें हांव म्हणटा। कित्याक हे कामाक न्ही चडशे मशिनरी मेळना आणि ना हे काम मशिनार जायना। सो आमकां जर तर आसा जाल्यार आमकां एक ग्रुपाक आमचे SCG कोण आसा लोक तांकां आमकां दिवचे। कारण कितें आमकां खूब त्रास पडटा बांबू हाडले का ते काडप तासप हें न्हू खूब डिफिकल्टी आसा आणि ते कोणाकूय साद्या मनशांक कळना। जे कोण भितर आसा पळय तांकांच कळटा तें। तेन्ना आमकां इतलें हांव सुद्दां मागता की सरकारा कडेन आमचे SCG कोण समाज आसा आणि मेन म्हणजे आमकां हें ना तांकां प्रायज तांकां न्हू म्हणजे आमचे बांबूच्या आयटमाक ते हेंच दिना मान दिना किंमत म्हणजे बांबूचे अशें म्हणटा आनी थोडे वयता पण थोडे ना। थोडे जे समजुती आसा ते बांबूचे आमचे पळयता आनी रोखडेच ते आमचे हें करता घेता आसा तशें आमचे बांबूचे सामके ना म्हण। पण थोडे जे आसा पळय ते आमकां म्हणजे ते स्टॉलाच्या फुड्यान सुद्दां येयना तांकां कळपाक जाय बांबूचे कितें इम्पॉर्टंट कितें अशें आमचें आसा। पण आसा तशें बरें आणि एक्झिबिशनाक आमकां आमी RDA मार्फतच येयला आहा। तेंच्यांनी आमकां स्टॉल दिल्ले आहा फ्री आणि रावपाक जाय दिल्ले आसा आणि इतलेंच रावपाक आणि हें बाकी ट्रान्सपोर्ट बी तशें आमकां दिना ते हय इतलेंच। आपका नाम और आपकी कंपनी का नाम क्या है? मेरा नाम अनिल कुमार है। ये मेरा वाइफ है अम्बुली अनिल को। हम केरला से आए हैं। हमारा ट्रेडिशनल आयुर्वेदिक होममेड प्रोडक्ट्स है। हम घर पे ही बनाते हैं। कोई भी मिलावट नहीं है। एकदम प्योर ऑर्गेनिक आयुर्वेदिक मेडिसिन है हमारे पास देखिए हेयर ग्रोथ के लिए ऑयल है, एंटी डैंड्रफ, वेरिकोस वेन, स्किन एलर्जी का प्रॉब्लम जो आता है और शुगर के लिए यूरिक एसिड है, यूरिनरी इन्फेक्शन और सबके लिए अपने पास मेडिसिन है। वेरिकोस वेन के लिए एलोवेरा जेल है, ओरिजिनल एलोवेरा का पेस्ट अपन यूज़ करते हैं। ऐसे सब ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स है हमारा। आप बोला कि आप होममेड है पूरा, तो कितने स्टाफ लगते हैं पूरे? हमारा घर का मेंबर लोग हमने मेरा एक कुछ 2 बेटा है, तो मम्मी पापा है और मेरा वाइफ का मम्मी हम मिला के ये सब बनाते हैं। मेरा चाचा जी ट्रेडिशनल आयुर्वेदिक डॉक्टर है। ओके। उनका तो खानदान से हम मेडिसिन बनाते हैं, तो वो पारंपरिक हम कंटिन्यू कर रहे हैं। तो इस सारस 2025 गोवा में जो इसके बारे में कैसा पता चला और यहाँ पे रिस्पांस कैसा है सेल? बहुत अच्छा रिस्पांस है इधर दिस इज द थर्ड टाइम हियर। थर्ड टाइम? हाँ, इसके पहले हमने मडगांव में आया था, लास्ट टाइम मापसा में भी आया था, अभी पणजी में आया। केरला गवर्नमेंट ने हमको अच्छा एंटरप्रेन्योर को सिलेक्ट करके भेजता है अदर स्टेट। इस साल यहाँ पे सारस में कैसा है कस्टमर रिस्पांस? अच्छा रिस्पांस आ रहा है। हमने जो हमारा प्रोडक्ट एक प्रोडक्ट कस्टमर ने ट्राई किया
तो उन्होंने बाकी सारे प्रोडक्ट भी हमने ऑनलाइन मंगाते हैं। इतना रिजल्ट वाला प्रोडक्ट, बहुत सारे कस्टमर है मुझे, गोवा में भी अच्छा कस्टमर है, ऑल इंडिया में हम मेडिसिन बेचता है, अच्छा कस्टमर है सब। वाई आयुर्वेदिक इज बेटर देन एलोपैथी? आयुर्वेदिक को कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। आयुर्वेदिक से एक बार अपना बीमारी ठीक हो गया तो परमानेंट के लिए ठीक होता है। एलोपैथी मेडिसिन जल्दी इफेक्ट मिलता है लेकिन वापस आ जाता है, इसलिए आयुर्वेद को हम प्रमोट करते हैं। हम केरला में आयुर्वेदिक का होम बोले तो इंडिया में केरला है। हम वहाँ से वायनाड डिस्ट्रिक्ट से आ रहा हूँ, केरला से। ओके, आप सरकार के बारे में क्या कहना चाहोगे? इतना बड़ा ये दिया है, प्लेटफॉर्म दिया है आपके आयुर्वेदिक प्रोडक्ट को ये करने के लिए गोवा सरकार ने, गोवा गवर्नमेंट ने हमको अच्छा मौका दिया इधर हमारा स्टॉल लगाना, और सर्विस बहुत अच्छा है। हमको लास्ट टाइम भी हमने आया था, हमको मौका दिया था इधर स्टॉल लगवाने के लिए, बहुत अच्छा है। कस्टमर का भी अच्छा सपोर्ट मिलता है, और सरकार की तरफ से भी, ऑल स्टाफ की तरफ से भी बहुत अच्छा हेल्प भी मिलता है इधर। बहुत बढ़िया। थैंक यू। तुमचे नाव सांगा आणि खंयसरल्यान आयला, तुमच्या ग्रुपाचें नाव कितें? माझे नाव सोनाली सोनू शेटगावकर, हांव मोरजेच्यान पेडण्याच्यान आयिल्लें आसा आनी आमच्या ग्रुपाचें नांव जावन आहा सहेली सेल्फ हेल्प ग्रुप। आता तुम्ही सगळे फक्त कोकोनटाचे करतात आणि कितें? आमी ओन माझे ओन कोकोनटाचे आहा, म्हणल्यार ग्रुपान आमच्या दुसरी बायलां आहात ती माणे करतात, तोरणां करतात आणि तेंचे हेतून आहा ग्रुपा खातीर माणे आनी तोरणां तेंचे आहा, बाकी जे कोकोनटाचे सगळे दिसता ते आमीच करतात। तुम्ही म्हणजे कितें फॅक्टरीन करता, घरान करता? हा, घरानूच आमच्या फाटल्यान आमी घरच्या फाटल्यान आमी एका दवरलो बिजनेस आमचो जागो आहा, आनी फुडल्यान आमी शॉप दवरलो। आमचो रोडा मेन रोडारूच आहा, फुडल्यान शॉप दवरलो, फाटल्यान आमी बिजनेस हे काम करता। आणि गोवा हँडीक्राफ्टाक आमकां 25 वर्सां तरी जाली आमी सप्लाय करता। आणि पयलीं आमी गोवा हँडीक्राफ्टाची आमकां भरपूर ऑर्डर आसली म्हण एक्झिबिशनाक करिनासलो, तेंकांच घाली आसली, पण आतां आमचे थोडे शोरूम बंद जाले, आतां चालू केले हालीं परते, मागीर ते आतां 2-3 म्हणटकच तितली मागीर तेकाच घालून आमचे जायना न्हू, म्हणून आमी भायली एक्झिबिशनाय करता आनी तेंकांय सप्लाय करता। तर हे तुम्ही स्वतः करता काय आणि आमी स्वता करता? आमी हांव, म्हाजो मिस्टर, भाव आहा आनी दोगां जाणां मातशी कामाक आहा तेंकां, ते आमी दोगां हे करता। आनी हे म्हजे आतां धाकटे चेडूं हे करता सेल्साचे सगळे। ह्या कामाक कितें म्हणटा ह्या कारिगिरीक? हेका कोकोनट कार्विंग, कोकोनट क्राफ्ट, आनी आमचो कोकोनट आर्ट्स म्हणून आमी पयलीं पासूनच आमचो रजिस्टर आहा कोकोनट आर्ट। तुमकां हांगसर आतां सारस 2025 कसो रिस्पॉन्स? बरो आहा, हांगाय बी बरो आहा, आनी आमकां केन्नाय खंय वच जाल्यार आमचो सगळो आमकां गिरायक आसता आनी ऑर्डरी मेळटात। अशें आमकां केन्नाच अशें जावंक ना, म्हणजे थंय वताना आमकां गिरायक जावंक ना, अशें ऑर्डरी बी भरपूर आसता। आनी आमी आतां फुडें मिस्टर आतां हे काम कोणी तरी करूंक जाय म्हणून चडशे आतां गव्हर्मेंटा थ्रू तेका क्लासीक दितात आनी क्लासीक शिकयता सगळ्या बायलांकच। ग्रुपांतल्यान बी बायलांक खूब जाणां बायलांक शिकयले, आनी आतांय बी बायलांनी आपले इल्ले लावन ते स्टॉल लायल्ले आहा। आतां 2-3 वर्सां जालीं बायलांक, पण तो शिकयतना सारकोच असो शिकयना, म्हणजे तेणी तो फुडें सरांक जायना असो करून शिकयना, तेणी ता करून स्टॉल घालून कितें तरी फुडें बायलांनी करूंकच जाय म्हणून आमी चडसो आतां बायलांकच शिकोवपाक हें दितात, तेंच्या पांयार तांकां उबो रावपाक। आतां नाल्ल म्हारग जाले आनी तुमचे सगळ्याक नाल्लाचेर नाल्ल म्हारग जाले तरी ऑर्डरी हांव म्हणटकच म्हारग आतां 50 रुपयान आमी नाल्ल घेवन आयटम करता, करचेच पडटात न्हू, करीत येयलो म्हणटकच ते म्हारग सुद्दां आसल्यार करचेच पडटा। कस्टमर कितें म्हणटा? कस्टमर मागीर आतां कितें म्हणटा, म्हारग म्हणटा, कमी कर म्हणटा, पूण मागीर कस्टमराक सांगता न्हू 20 रुपयान नाल्ल मेळ्ळो तो 50 रुपीसान आतां जाल्लो आहा, कमी करपाक जायना तेचेर म्हणटा, आनी मागीर कितेंय तरी मातशें बी अशें फाटी फुडें करून मागीर दितात ते। एडजस्ट करून थँक्यू। सुशांत नायक, हांव थिवीसून, हांव तेजे एसिस्टंट। ह्यो स्टॉल आसा तो उर्मिला परब, बिचोली। आमचो सगळो एग्रो प्रॉडक्ट, सगळे घरगुती आमचे। आतां आमकां हळदी बी दिसता, हे तुमी घरानूच हे करता? हय, आमी घरा म्हणजे ती कुटां आसता ती हाडटा आनी मागीर आमी घरा हे करता। आनी आतां वासाणे चडशे म्हारग आहा, ते सगळे तेंचे ओन
घरा हे करतात मिनिस्टर तेजो सो प्रतिसाद कसो आसा सर बरें आसा गिराक बीन हय, आसा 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 खुबशे टायप तुमकां तांदूळ दिसता किंवा नाचणे दिसता हे सगळे थंयसर रोयिल्ले अर्धे रोयिल्ले आनी अर्धे आमकां जर आमचे कडेन सोंपले आनी आमचे कडेन ना जाल्यार आमी तांकां मार्केटानसून अवेलेबल करून तांकां मातशे कमी रेट लावन विकता ओके आतां सोलो दिसता ते 20 रुपया बीन काडटा की सोलो दिसता तेजे गिरायक बीन येता हय सोलांक खूब गिरायक आसा सोलाक खूब म्हणजे व्हडली पॅकेटां सोंपना पण 50ची लायत जाल्यार बेगीन वयता फास्ट धाकटी पॅकेट धाकटी पॅकेट पयलीं तुमी व्हडले दवरताले आतां धाकटी केल्या हय व्हडलेय सोंपता पण जास्त कस्टमर येता ते धाकटेच सोडटा म्हणजे तांकां जास्त लागना न्हू तुमचे तेल बॉटल येता कसले कसले तेल हे कोकोनट ऑयल कोकोनट ऑयल आनी हे घरा केल्ले ना म्हणजे हे करून खोबरी हे सुकोवन ती हे करून आमी काडून हाडून ते हे केला घरान सारके नॅचरल आनी हे कितें हे आगळ सोलाचो सोलाचो आगळ हे सोलकडीक बी यूज करतात ओके आनी मिरची बीन आहा कसले कसले मिरची आहा पोरसांची ती उर्मिला परब आसली तांकां आतां सद्या तेंची जाली न्हू म्हणून आमी हांगा हाडून दवरली तेंच्या शेतांतली तेंच्या शेतांची ती ओन करतात मोस्टली सगळे हांगा शेतान स्वता रोयिल्ले हय चडशे रोयिल्लेच आसा हे नाल्ल तेंचे घरचे सगळे घरचे आहा आमी पहिले गोवा सारस हांगसर खुबशे आमचे सेल्फ हेल्प महिला ग्रुप यांच्यानी घरान खूबशे कितें पदार्थ करून हांगा हाडल्या जशे की लाडू पुरणपोळी शंकरपाळी आनी खुबशे वरायटीज आसा त्याच बरोबर आमकां सिजनल तोरां आनी तोन्ने फणसाचे भाजी आनी वेगवेगळे दुसऱ्या राज्यांतले आर्टिसन सुद्दां हांगा आयल्या आपले कला घेवन आपले कितें पेंटिंग्स घेवन हांगा आयल्या त्याच बरोबर आमकां हांगसर पळोवंक मेळटा सांजचे 6 ते 10 मेरेन आमकां आयकुपाक मेळटलें लायव्ह म्युजीक आनी एक इम्पॉर्टंट गजाल विसरूं नाका खंयच्याय एका स्टोरांतल्यान जर तुमी 2000चे वयर कितें परचेज करीत जाल्यार तुमी लकी ड्रॉ क्वॉलिफाय जातले आनी लकी ड्रॉन आसा स्कूटर्स फ्रीज वॉशिंग मशीन तर मुद्दमूच हांगा येवचें गोवा सारस हांगसर कला अकादमी आनी हेजो लाभ घेवचो आनी पळोवचो गोवन कल्चर त्याच बरोबर दुसरे वेगवेगळ्या राज्याचे कल्चर सुद्दां पळोवचो प्रणय शिगांकरा बरोबर हांव हनुमान नगलो तुमी पळयतात जी